पळय कशें आसा, आयच्या प्रोटेस्टा बद्दल जो आमचो 2 दीस प्रोटेस्ट चालू आशिल्लो न्हय, हेज्या बद्दल एकूच सांगता की आमी वयचेना म्हणून आमी खूब केलें सीएम हांगा येवपाक जाय म्हणून, पण कशें आसा जेन्ना प्रॉब्लम जर सॉल्व करपाक जाय जाल्यार आमकां वचचें पडटलें म्हणून आयज सकाळीं सगळ्यांनी एक निर्णय घेतलो की या. हांवूय मागीर लेट पावलो बट तरी पूण या. हांवें म्हटलें या पळोवया, पण जशें थंय जालें तें तुमी पळयल्लें आसा. बट तरी बी तेंच्यांनी एक मॅसेज कन्वे केलें की पॉलिटिक्स करता, माती करता, गोबर करता पण हांगा कोण पॉलिटिक्स करपाक येवंक ना. आमचे जे ऑल गोवाचे जे टॅक्सीकार आसा पळय ते आपल्या पोट तिडकीर हांगा आयिल्ले आसले. बट जो स्टेटमेंट जालो मागीर हांव एक बारीकशी मॅसेज दिवपाक सोदतां आमच्या हांगासल्या लोकल आमदाराक, जो तो म्हणटालो पळय भायले भितरले, आयज तेणी सिद्ध केले भायले भितरले म्हणून. कित्याक जेन्ना तेणी भायर येवन स्टेटमेंट दिलो की फक्त आमचे पेडणेच्या लोकांक आपयल्ले म्हणून आनी ते बाकीचे येयले म्हणून, बट तो आज म्हाका दिसना तो कसो कितें स्टेटमेंट दिता. तो त्या भितर वयतकूच तेजेर कोण लिंबू बीन करता काय कितें तेंय कळना म्हाका. कित्याक जेन्ना तुवें काल हांगा सांगलें की तुमी जर येना, तुमकां सीएम येना जावं येता कितें आसा, तेन्ना आपूण सगळ्यो पंचायती हाडटलो आनी हांगा दवरतलो आनी तुमच्या वांगडा रावतलो म्हणून. पण जे दिसा पयले दिसा तो हांगा आयलो, असो आयलो की सिंगम एंट्री मारता पळय तसो सगळे पंचायतींक घेवन येयलो, वयर रावलो, 2 मिनटां रावलो, बसलो कितें आनी आपली गुटली करून गेलो. पूण आयज तो ह्या लोकलां वांगडा खंय आसा? फक्त तोंडान बबबली सांगलें आपूण आसा म्हणून तशें जायना. हेंचे सेंटिमेंट दुखोवपाक जायना म्हणून तेणी आयज ह्या लोकां वांगडा रावपाक जाय आसलें. हेच लोक ताका निवडून हाडिल्ले. पण आयज जर हांवें तेजें स्टेटमेंट केलो जाल्यार तोय बीन खंय तरी म्हणटलो की हांव स्टेटमेंट करता. पूण अशें जायना. जेन्ना लोकल आमदाराक हेच जे बारीक लोक निवडून हाडटा पळय तेन्ना हे सिद्ध जाता की तो लोकल आमदार ह्या भुरग्यां वांगडा रावपाक जाय. आज तुमी पळयात पेडण्यान येदो व्हडलो एअरपोर्ट जो येयला न्हू, तो एअरपोर्ट आनी ताका जर टॅक्सी लागपाच्यो जाय ज्यो ह्या स्थानीक लोकांच्यो लागपाक जाय आसल्यो, पूण त्यो आयज तशें जायना. हांगासलो जो आमदार आसा तो स्टेबल ना म्हणटा हांव. तो ह्या मिनिस्टरांक सर करून वयता, पण तेणी एक खंय तरी स्टॉप करपाक जाय. सर म्हणपाक कित्याक तूं एक लोकप्रतिनिधी, तुवें एक स्टेप घेवपाक जाय आनी खंय तरी हेंचे इश्यू सॉल्व करपाक तुजो फुडाकार जाय आसलो. पण आज अशें जावंक ना. तरी दुसरे फावट आमी ताका सांगलें तुमी चला, जाता इश्यू सॉल्व, नो इश्यू आमी रावता. पण कितें आसा, गोवोरमेंटाक एक संवय जाल्ली आसा आनी सीएमाकूय संवय जाल्ली आसा. ताका जाय ते 40 लाखाचे लाडू खावपाक. हांकां वयतना लाडू दिले तेंच्यांनी, आतां गेले पळय लाडू, आनी येतना ते 16,000च्या खड्ड्यान घालून ताका परत धाडले. हो म्हाजो क्लियर कट हे आसा ते हांव सीएमा कडेन मागता. हे आमी जे टॅक्सीकार आसा पळय तांकां एक रिस्पेक्ट दी. ते 40 लाखाचे लाडू दिवं नाका आनी येतना त्या खड्ड्यान 16,000च्या खड्ड्यान घालनाका. होच म्हाजो क्लियर स्टेटमेंट आसा. तशेंच तांच्यांनी सांगलां तेच पान हो प्रोटेस्ट जो आसा हो कंटिन्यू उरतलो. हांगासर रावतले भुरगे रावतले, हो कंटिन्यू टील मंडे पर्यंत रावतले अशें स्टेटमेंट रामना बाबानूय केला. हांवूय ताका तेंको दिता. बट हांव एक मागता सगळ्या टॅक्सीकारां कडल्यान, फकत जे कितें हांगासर जालां त्या हितून तुमी एक क्लियर मॅसेज दिवपाक सोदता गोवोरमेंटाक की आमी फाटी घेवचे ना, आमी अशेंच रावतले. सो हो जाता तितल्या बेगीन मुद्दो सॉल्व करात. मंडे पर्यंत तुमकां टायम दिला. वर्बली सांगता, इन काउंट डिटेल सारकी सांगना, पण वर्बली सांगता DMR दिसा आपलो गव्हर्मेंट जो आहा दिसाक इनलिगल तरीकेन 700 टिपी मारता एकटो काउंटर. आणि बाकीचे 5 काउंटर आहा पळय ते टोटल 500 या 600 मॅक्झिमम जावंक शकता 5 काउंटराचे. आणि ते 5 काउंटराक 700-800 टॅक्सी भुरगे चलयता. सो ते सीएमाक विचारता, सीएम खंय तरी मातसो कन्फ्यूज जालो आनी ताका सांगलें, सीएमाक हांवें कितें सांगलां, जर तुका अशें दिसता आमकां सगळ्यांक रस्त्यार हाडूनच जर तूं हो प्रॉब्लम सॉल्व करूंक सोदता किंवा तुका कितें उलोवपाचें आहा तें येवन उलयता जाल्यार तशें करपाक रेडी आहा. जशें महाराष्ट्रान आतां बाकीचे हेका लागून शेतीक लागून ताका लागून जे फास्ट दिता, गळ फास्ट दिवन जेंचे मागीर ते हे येता पळय फुडें मागणी पूर्ण जाता पळय, तशें तुका खंय तरी आमी हांगा गोंयान केल्लेले जाय काय. ते गोंयकारांनी जेंची जमणी केलेले आहा एअरपोर्टाक, मोपा एअरपोर्टाक, आनी ज्यांनी सगळे सॅक्रिफायस करून तुमकां जे एअरपोर्ट बांदून दिल्लो आहा
आहा त्या लोकांक तुम्ही गळफास लावन जाल्या उपरांत न्याय दितल्यात काय म्हणून विचारले तेचे तो तशें करूं नाका तशें करूं नाका तशें करपाचें ना हेच आमकां सांगता आनी एकदां तुमी तो स्ट्रायक फाटी घे म्हणून सांगपाक सोदतालो इन केस ताका हो स्ट्रायक फाटी घेतलेलो जाव आसलो पण आमचे सगळे टॅक्सीकार अजून ह्या फर्म डिसिजनार आहा की जो पर्यंत ही आमची मागणी पूर्ण जायना तो पर्यंत आमी स्ट्रायक फाटी घेवचे ना आणि हो जो स्ट्रायक आहा तो सोमार पर्यंत चालूच उरतलो तेचे डिसिजन आमी कितें आहा ते पळयतले ना जाल्यार फुडले कितें आहा ते प्लान ते दिसाच सोमाराच जातलो आणि आमचे सगळे अलॉंग विथ ऑल टॅक्सी स्टेक होल्डर प्लस आमचे सगळे कुठले आहा आमचे जे व्यवसाय करता आमच्या टुरिजमाचेर ते सगळे आसतले आणि तेजेर सगळ्यांनी आमकां एश्युरन्स दिलेलो आहा जर फाल्यां सकाळी कितें व्हडलें कितें करचें पडटा जाल्यार आमी तुज्या वांगडा आहा आनी आमी तुका हे करून दाखयतले म्हणून सो मागता हांव सीएमा कडेन आयज तुवें आमकां ही एटलिस्ट कितें तरी दिलां बरोवन इतले दीस आमी स्ट्रायक करून रात दीस हांगा भुरगे तळमळून नुस्तें रस्त्यार न्हिजोवन तुवें एटलिस्ट कितें तरी स्टॅम्प मारून दिला की बाबा आपूण तुजे इश्यूज रिजॉल्व करता म्हणून ते हे मागणीर तरी एटलिस्ट तूं आमचें कितें आहा तें फुलफील कर सो आमी सीएमा कडेन एकूच मागता सोमार 12 तारखेर आमी तुका पयलीं दिल्लेले टायम दिल्लो आनी आतां तुवें आमकां सांग टायम दिलो त्या टायमाक आमी रावता आमची सहनशीलता पळय तूं कितकी आहा ती जेन्ना सहनशीलतेचो अंत जाता म्हणटा पळय तेन्ना हे टॅक्सीकार कितें करतले ते सीएमाकाय कळटले जीएमआराकाय कळटले आनी आख्ख्या आमच्या गोंयच्या लोकांकाय कळटले सो मागता हांव बेगींतले बेगीन आमचो इशू सॉल्व जावपाचो थँक्यू सोमार मेरेन तुमचो एजिटेशन कंटिन्यू आसतलें ओके आयज आमकां हांगासर रावन 2 दीस म्हणटा ते कंप्लीट जाले आमी तेच्या पयलीं सोमार दीस अल्टिमेटम दिल्लो 48 आवर्साचो टायम दिल्लो तो कंप्लीट जावन तेच्या उपरांत आमचो हो एजिटेशन चालू जाला हे एजिटेशन सक्सेसफूल सद्या तरी टील डेट म्हणटा ते हितून आमी लार्ज नंबर ऑफ आमचे टॅक्सी ब्रदर्स बीन सगळे येयल्या हांव थँक्यू म्हणटा आमचे साऊथ गोवा टॅक्सी ब्रदर्स आमचे ज्यांनी आमकां भरभरून सपोर्ट केला हांगासर येवन ते स्पेशली इतल्या पयसच्यान आमच्या बरोबर रावले काल रातीक पासून आनी येयले आयज पासून सकाळी मॉर्निंग आमचे स्पेशल थँक्स म्हणटा आमचे नॉर्थ गोवा टॅक्सी ब्रदर्स हांव ते पासून आमच्या बरोबर रातीकूय रावल्या आनी अजून मेरेन आहा इवन आमचे साऊथ गोवाचे टॅक्सी ब्रदर्स आमच्या बरोबर राती रावल्या अजून मेरेन आहा आनी हांव मागता सगळ्यां कडेन आमचे अशेंच आमकां जशें तुमी अजून हे 2 दीस दवरला सपोर्ट तसोच आमचे जो आतां रामा भावान सांगला की हो आमचो जे प्रोटेस्ट चालू आहा पळय तो आमचो टील मंडे तेका चालू आसतलो तेन्ना हांव मागता सगळ्यां कडेन की अशेंच तुमी आयज 2 दीस येयल्या तशेंच तुमी आमकां मंडे मेरेन येवपाचें कित्याक मंडे हो आमकां करो या मरो हो दीस आसतलो तेचेर आमचें कितें तें फायनल डिसिजन जातलें आनी हांव थँक्यू म्हणटा आमचे सगळे जे एक्टिविस्ट तेणी येवन आमकां हांगासर थँक्यू म्हटलां आमचे ऑपोजिशन लिडर तांकांय थँक्यू म्हणटा आनी परतून आमचे ऑल गोवा टुरिजम स्टेक होल्डर तांकां पासून सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा तुमी आमच्या बरोबर आसा आनी अशेंच फुडें रावतले आनी आमचे मंडे जे कितें डिसिजन जातलें तेतून आमचे ऑल गोवा खातीरूच सगळ्यांक धरूनच आमचें डिसिजन जातलें हेच हांव आशा व्यक्त करता रामान सांगले चेतनान सांगले आनंदान सांगले की टॅक्सीकारांक न्याय मेळच्या खातीर ही सगळी धडपड चल्लेली आसा आनी खास करून सगळ्या गोंयभरच्या टॅक्सी वेवसायिकांनी आमच्या पेडण्यान येवन आमच्या सगळ्या टॅक्सी भावांक सपोर्ट केलो त्या बद्दल हांवूय बी पेडणेकारांच्या वतीन तांकां धन्यवाद करूं इच्छिता आनी आतां जशें रामान सांगलें की हो प्रोटेस्ट मंडे पर्यंत आमचो असोच उरतलो आनी जे कितें डिसिजन आसा जर मंडे जर फ्रुटफूल जे कितें आतां लेटर दिला त्या नुसार तेणी सीएमान सांगला खंय की सगळ्या ऑफिसरांक आफयता सेक्रेटेरिएटान तुमकां व्हरता आफयता MLA आसतलो तुमचो आनी तांच्या भितर हो विशय सगळो वन्स फॉर एवर रिजॉल्व करताय तेचोच आतां आमी स्टेटमेंट पळयला लायव्ह बी पळयला सो आतां आपल्या उतराक जागतलो तो महालक्ष्मी हांव ताका इतलेंच सांगूं इच्छिता देवी महालक्ष्मीच्या पवित्र बंगल्याचेर हो गोंयचो मुख्यमंत्री स्थान करता वास करता म्हणजे रावता तो थंयसर ते महालक्ष्मीच्या बंगल्याचे पावित्र्य आणि पवित्रता म्हणटा तसो तो मुख्यमंत्री जपतलो आणि त्या बंगल्याचे पावित्रता जपून म्हणटात तशें आमकां ह्या पेडण्यातल्या आनी गोंयभरच्या टॅक्सीकारांक सोमारा दीस न्याय दितलो आनी सोमारा जर न्याय मेळोंक ना जाल्यार फुडली कोर्स ऑफ एक्शन कितें आसा पळय ती मिटींग जाल्याच्या नंतर हांगासरच मिडियाच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या तमाम गोंयभरच्या जनतेक टॅक्सी बांधव कळयता जे पळय गेल्ले सीएमाक मेळपाक तेंच्यान तुमकां ब्रिफींग केलें त्या प्रमाणे आमी तेंच्या वांगडा आहा आमचो फूल सपोर्ट आहा आनी आमचो जो इश्यू जर हांगा रिजॉल्व जायना तर आमचो प्लॅन बी रेडी आहा बिकॉज आमी आयज वी ऑलरेडी स्पोक विथ ऑल द स्टेक होल्डर्स आनी आमच्या टॅक्सीकारां वांगडा आमी उलयल्ले आहा सो तेंचो सपोर्ट आमचो फूल आहा सो सरकाराक म्हाजें म्हणणें इतकेंच आहा की आमी
हे गोवा मार्साचे नॅब एग्रिगेटरा अगेन्स्ट खूब आंदोलनां केली 6 वर्सां जालीं. खंयचोच सरकारान आमकां मीठ मारूंक ना. आयज कशें आहा मोपा एअरपोर्ट हाडलो हेंच्यांनी. तेंच्यो हे पळय आमचे टॅक्सीकार भावांनी आख्खो जागो घेतलो. आयज तेंचे प्रॉब्लम कशें आहा पोटा पाण्या पुरते तरी तुजो बंदोबस्त करूंक जाय न्हू. तुमी तेजे जागे घेतले तेजे कोणाची काजी आसली शेतां आसली सगळें तुमकां दान केलें हेंच्यांनी. दानूच म्हणचें व्हडलें कित्याक सरकारान तांकां अजून पासून खंय कॉम्पन्सेट करूंक ना. आनी खंय तरी आयज ते पोट भरपाक सोदतात. सरकार तांकां आयज खंय तरी पोट भरपाक सुद्दां दिना. तेंचे मागण्या फक्त कितें आहा ती कावंटराक तांकां कावंटर दिवपाचो प्रॉपर आनी गोवा मार्च सगळो काडपाचो म्हणून विशय सोंपलो. जर सीएमान हे आंदोलन आहा हे शांततायपूर्वक चल्लेलें आहा ते सीएमाक जर जाय हो इश्यू रिजॉल्व जावन हे सगळें जर शांततायपूर्वकूच जाल्लें जाय नाल्यार खंय तरी सोमार पासून हेंचो इश्यू रिजॉल्व करपाचो. नाल्यार कितें आहा तें आमी स्टेप बाय स्टेप सांगतले. म्हजें नांव सुनील नायक. सरान म्हटलेलें की आमच्या सीएम सरान म्हटलेलें की आपण थंयच्यान ते 200 वयल्यान 80 रुपया केल्या म्हणून. म्हटल्यार आयज म्हाजे कडेन एक स्लीप दिल्ली आसा. सकाळीं 9:15 गाडी इन जाल्ली आमची. तुमकां पळोवंक शकता हेचेर अजुनूय 500 रुपया चार्ज केल्ले आसा त्या मनशाक. तो 9:15 इन जाला आनी 9:21 तो आवट जाला. तर 80 रुपयांचीच फी फारीक करूंक जाय आसली तरी आसतना 500 रुपया फारीक केल्या. म्हळ्यार तुमी चिंता की GMR आमच्या सीएमाक सुद्दां मीठ घालिना. आनी आमकां आतां तेणी आपयल्या पळय हांव म्हणटा कितें तेजे कडेन रिक्वेस्ट करता हांव जाल्यार तेजे कडेन हात जोडटा हांव की तेणी सोमार मेरेन व्हरच्या पेक्षा आमकां फाल्यां परते आपय तूं. आमकां हांगासर परते रातचें न्हिदोंक दवरूं नाका. कित्याक आतां आमी कालूय रातचें न्हिदले आयजूय रातचें न्हिदतले आनी फाल्यां राती आनी परवाय राती न्हिदोंक दवरूं नाका. खातीर म्हाजो रिक्वेस्ट आहा तुजे कडेन सर की तुवें आमकां न्याय दिवचो जाल्यार फाल्यां आमकां सकाळीं आपय. आमी फाल्यां येता. तुजे अधिकारी फाल्यां सगळे सुटयेर आसतले. त्या अधिकाऱ्यांक आपय तूं थंयसर. इतलो आमचो कळकळीची विनंती करता तुका ह्या सगळ्या टॅक्सीकारांच्या वरन. ही देवी आमकां पळयता हांगा रातचे आमी कशें न्हिदता ते. आनीक आमकां हांगासर तितलो तेंप दवरूं नाका तूं. जाय जाल्यार फाल्यां सकाळीं आसय आमी फाल्यां सकाळीं सगळे रेडी आसा. तुका पेडणेकारूच जाय म्हणटा म्हणून आमी पेडणेकारूच धाडून दिल्ले आसा. आनी हें तुजें पळय मातशें हे स्लिपीचें कितें तें. देव बरें जावं. पणजीच्यान आयज 2 फावटी रावंड मारल्यात तुमी. सकाळीं गेल्यात तेच्या उपरांत सांजचे 10 जाण वचून आयल्यात. एकंदर आतां तुमी हांगा पावल्यात. आता फुडली स्टेप कितें आसतलें आनी सोमार मेरेन तुमकां सोमारा कितें तरी डिस्कशन करता म्हणून सीएमान तुमकां सांगलेलें आसा. कितें सांगूं सोदता? पळय आयज आमी सीएमान पयलीं सांगलां आमकां आनी कोण नाका पेडणेकारच जाय. त्या हट्टाक लागून आमी सीएमाक पेडणेकारच म्हणून मेळपाक गेले. तेन्ना सुद्दां तेणी आमकां कितें आश्वासन दिलें तुमचें कितें आहा तें इश्यू सॉल्व करता. आनी हे कितें तरी बरोवन दिलां तेणी. हे आमकां कळना हो आतां फुलफील करता. सोमारा टील 2 o'clock ते पयलीं आपूण तुमकां घेवन बसोन GMR कंपनी जावं आपले कोण गव्हर्मेंट कोण आहा अथॉरिटीज तांकां घेवन बसोन तुमचे इश्यू